भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. कीर्तन 108 ओळ 13. सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्यांक जिवीत दिवचे उतार आमकां आदार दिवचे उतार आमकां सकत दिवचे उतार आमकां बळ दिवचे उतार आमकां घटाय दिवचे उतार. आज आमकां अशें म्हणटा म्हज्या मगाचे न्हू आयचो दीस आम्हा सर्वस्व जावं दी हे आशिर्वाद आसूं. तुमच्या मुखामळार असले सगळे खांत बेसराय तुजेचो नापयस करूं दी. जण एकल्या आशिर्वादांनी बरसो आयचो दीस जावन आसा. सर्गीच्या शक्तीन सर्गीच्या ध्यानान सर्गीच्या फळान बरसो दीस आयचो जावन आसा. उतार आमकां म्हणटा साम 108 वर्स 13 आमकां अशें म्हणटा देवा सवे आमी जैत जोडटले हांव. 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 खंयच्याय वस्तूचेर न्हय देवा सवे ओनली आमी जैत जोड घेवंक शकता. देवा सवे ओनली आमी जैत जोड घेवंक शकता. उतार म्हणटा की देवा सवे आमी जैत जोडटले हांव. आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळा मोस्तितलो. आमच्या दुस्मानाक कोण आमचे शेजारी नाही आमचे कुटुंबादारा नाही आमच्या हर एक घडी आत्मिका सकल घालूंक आमच्या भोंवतणी वेडो घालचो एक खटो आत्मो. आज उतार म्हणटा की आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळा मोस्तितलो आनी आमी आमच्या देवा सवे जैत जोड घेतले. आमच्या देवा सवे आमी जैत जोड घेतले. म्हज्या मगाचे न्हू एक ल्हानशे टेस्टमनी द्वारे आयचो दीस आमी देवाच्या उतराचे बळवान जावन आमी आरंभ करया. म्हज्या मगाचे न्हू टेस्टमनी अशी आसा की प्रत्येक तरान परच्या दिसा ब्रेसराच्या दिसा एक टेस्टाक एक भयणीक वचूंक आसलें आनी तिका डावट आसलो. म्हळ्यार एक पटी तिणें पारगांवांत रिपोर्ट काडल्या वेळार तिका डॉक्टर म्हणा लागलो की एक समस्या तुज्या किडनेंत आसा तुका डायलिसीस करची गरज. ही म्हणटा की म्हाका कशे खंयचे सिम्पटम्स ना तुजें क्रिएटीन लेवल वाडला. ते रिपोर्टान रियली ती म्हणटा की म्हजें क्रिएटीन लेवल वाडला. आनी आमी इंडियाक आयलीं आनी इंडियांत पयल्या दिसा
तुमच्या मागण्यात भाग घेतलो मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तराच्या दिसा हांव सकाळी उठोन कित्याक की मंगळारी बुधवारा मागणी करता आसतना म्हज्या आंगांतल्यान घाम सुटलो मात्र न्ही की कोणेकी म्हाका आपडलो अनुभव भोगलो आनी हांव रडोन त्या सुम्या लागीं मागोंक सुरू केलें आराधना कित्याक म्हळ्यार म्हाका पारगांवांत वचूंकूच आसा म्हजी मम्मी पिडेन आसा ती हांतुर्लान आसा डॅडी पिडेच तो आनीक भयण हँडिकॅप जावन आसा म्हाका पयशांची आमकां गरज आसा आमच्या घरांत त्या जाणां पिडेन आसात त्या जाणांचे सगळे समस्या हांव उखलते आसा तांचे सगळे कश्ट हांव उखलते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू एक एकल्यांचे ह्या दिसांनी हांव आयकते आसा की एका कुटुंबान सांगलें की आमच्या घरा 5 जाणां पिडेस्त आसात 5 जाणां इवन मरेकार कठीण पिडेन म्हज्या मोगाचे न्हू देवान कितल्या लायनी आसा आमकां आनी म्हाका तुमकां बोवापूर राखून व्हेला आमकां सिंपल कश्ट आसा जावं तुज्या पुताची विजा येवना जावं तुजी इल्ली शुगर हायपर इल्ली वयर सकयल जाते आसा जावं इल्लीशी कितें पयशांची इशें तिशें चड उणें जाता आसा एक एकल्यांच्या घराचे कश्ट आमकां समजून घेवंक जायना तसल्या परिस्थितींत लोक कश्टां ते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां आमचे कश्ट मात्र दिसता युट्यूबान हांव पळयता की आमकां लोकांनी कॉल करचे व्हॉट्सॲप करचे कितल्या लोकांचे कश्ट समस्या पळयत आसतना हांव हर एक कडेन चिंता म्हजे कश्ट कांयच ना आनी हांव थोडे पडे चिंता आनी थोड्या जाणांचे कश्ट कांयच न्ही एक एकल्याच्या जिवितान पळयल्यार बायल इतले फेथफुली जियेते आसा की घोव आनी कितेंय करनासा इवन थोडे पडे घोव इतलो फेथफुली जियेते आसा की बायल आनी कितेंय करनासा म्हज्या मोगाचे समस्या सगळ्या भितर आसा ही भयण म्हणाली आमगे त्या जाणां पिडेस्त आसा सो ते म्हाका डॉक्टर ते क्रिएटिव्ह लेवल हाय आसा 2 दीस हांवें सोम्या लेगीत मागलें सोम्या सगळे म्हजी पिडा तुवें कालवारीचेर घेतलाय तुवें म्हाका सोडायलाय उतार म्हणटा सगळे हांवें म्हजेर घेतला हांव बिलीव करता हांव पाती येता म्हजे क्रिएटिव्ह हाय आसा म्हण डॉक्टरान परगांवांत रिपोर्ट दिला आज म्हजे सगळे क्रिएटिव्ह हाय आसले पिडा तुवें तुजेर घेतलाय हांव ब्रेस्तार आज हांव रिपोर्ट करूंक येता जेजू म्हजो रिपोर्ट तुवें बरो दिवची आनी मात्र न्ही क्रिएटिव्ह हाय आसूं दिलें मंगळारा फास्ट केलो बुधवारा फास्ट केलो ब्रेस्तार फास्टिंग केलो सगळे टेस्ट जाले सांचे रिपोर्ट आयलो कांयच ना क्रिएटिव्ह सारकें आसा तुजें ना किडनीन इन्फेक्शन ना तुज्या ब्लडांत इन्फेक्शन ना तुज्या युरिनान इन्फेक्शन ना कांयच रिपोर्ट पयलेच रिपोर्ट दाखोवंक ना ती इतलेंच म्हणा लागली की म्हाका क्रिएटिव्ह लेवल एक चॅक करूंक जाय म्हज्या मोगाच्यान ते म्हणटा की कांय समस्या नासतना म्हज्या जेजून आपुरबायचो रिपोर्ट म्हाका फावो केलो आनी ती म्हणा लागली की ब्रदर म्हाका म्हज्या जेजूचेर इतलो भावार्थूप जाला की रडोन दोळ्यान तुका कर म्हणा लागले की ह्या समस्ये मध्ये ते एक जाण आमच्या घरांत कश्टाचे आसात त्या समस्या मध्ये जेजून म्हाका फ्री करून सोडलें आनी सुटकारा पयलें म्हज्या जेजूक हांव काळजांत गायता मात्र न्ही ब्रदर हर एक दीस हांव म्हज्या सोम्या सांगात रावता ती म्हणा लागली की जेन्ना ब्लड करता आसतना जेन्ना म्हाका टेस्ट करता आसतना हांवें इतलेंच म्हणलें म्हज्या जेजू तुवें म्हज्या सांगात रावपाचें म्हज्या जेजू तुवें म्हज्या सांगात रावपाचें म्हज्या जेजू तुवें म्हज्या सांगात रावपाचें सगळीं जाता जाल्यार आमचे हात उक्ते दवरया आनी प्रत्येक तरान सकाळी चोळा उसार या साम 107 वर्स 6 जण एकले म्हज्या पटला उसार या आपल्या कष्टांत ताणे सर्वेस्परा उलो मारलो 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 आणि तांच्या अकंतांतली ताणे तांकां निवारली आणि तांच्या अकंतांतली ताणे तांकां निवारली आणि तांच्या अकंतांतली ताणे तांकां निवारली आणि
तांच्या अकंतांतली ताणे तांकां निवारली आणि तांच्या अकंतांतली ताणे तांकां निवारली आणि तांच्या अकंतांतली ताणे तांकां निवारली देवा सवे आमी जैत जोडतले हांव देवा सोवे आमी जैत जोडटले देवा सवे आमी जैत जोडतले हांव देवा सोवे आमी जैत जोडटले सगळे तुम्ही म्हणा सकाळच्या वेळा देवा सवे आमी जैत जोडतले हांव देवा सोवे आमी जैत जोडटले देवा सवे आमी जैत जोडतले हांव देवा सोवे आमी जैत जोडटले देवा सवे आमी जैत जोडतले हांव देवा सोवे आमी जैत जोडटले आमच्या दुश्मनाक तो पांय तळ मस्तितलो आमच्या दुश्मनाक तो पांय तळा मस्तितलो आमच्या दुश्मनाक तो पांय तळ मस्तितलो आमच्या दुश्मनाक तो पांय तळा मस्तितलो सोम्या सवे आमी जैत जोडतले हांव सोम्या सोवे आमी जैत जोडटले सोम्या सवे आमी जैत जोडतले हांव सोम्या सोवे आमी जैत जोडटले सगळ्या वाईटात हांव न सगळ्या वाईटात सगळ्या विघ्नात हांव न सगळ्या विघ्नात सगळ्या पिढ्यांत हांव न सगळ्या पिढेत सगळ्या अनवरात हांव न सगळ्या अनवरात सगळ्या अस्कत गायत हांव न सगळ्या अस्कत गायत तो आमकां निवारतलो तो आमकां निवारतलो जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा जेजूच्या भाग्यवन कुर्सा म्हाका सुटकाला भय म्हाका सुटकाला भय जेजूच्या भाग्यवन रक्ता जेजूच्या भाग्यवन रक्त म्हाका नितळ कर म्हाका नितळ कर जेजूच्या भाग्यवन रक्ता जेजूच्या भाग्यवन रक्त म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो म्हजी चिन्ना म्हजी चिन्ना म्हजी कूड म्हजी कूड नितळ कर नितळ कर जेजूच्या भाग्यवन रक्ता जेजूच्या भाग्यवन रक्त हांवें हातागालची सर कामा हांवें हातागालची सर कामा नितळ कर नितळ कर म्हाका सुटकाला भय म्हाका सुटकाला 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 सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझे नदर लावून तुझे नजर लावून आयसो दीस आराम करता आसतना आयसो दीस आराम करता आसतना तुवें म्हाका राखून वरीचे तुवें म्हाका राखून वरीचे तुवें म्हाका सांबाळून वरीचे तुवें म्हाका सांबाळून वरीचे या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या भुरग्यांक तुझ्या हातान समर्पिता तुझ्या हातान समर्पिता तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान म्हज्या भुरग्यांक नितळ कर म्हज्या भुरग्यांक नितळ कर म्हज्या भुरग्याचो पांय म्हज्या भुरग्यांचो पांय वायटाच्या मार्गार पडनाशे वायटाच्या मार्गार पडनाशे वायटाच्या मार्गार पडनाशे वायटाच्या मार्गार पडनाशे तांकां राखून व्हर तांकां राखून व्हर सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हज्या भुरग्यांचेर म्हज्या भुरग्यांचेर तुझे रगत वळून येवं दे तुझे रगत वळून येवं तुझे दे. रगत वळून येवं दे तुझे रगत वळून येवं दे. वायटांतावन म्हज्या भुरग्याक सुटका लाभय वायटांतावन म्हज्या भुरग्यांक सुटका लाभय वायटांतावन म्हज्या भुरग्याक सुटका लाभय वायटांतावन म्हज्या भुरग्यांक सुटका लाभय वायटांतावन म्हज्या भुरग्याक सुटका लाभय वायटांतावन म्हज्या भुरग्यांक सुटका लाभय जेजू म्हज्या सोडवंदरा जेजू म्हज्या सोडवंदरा जेजू म्हज्या सोडवंदरा जेजू म्हज्या सोडवंदरा तुझ्या नावान आमी आज जय सोड घेतला तुझ्या नावान आम्ही आज जैत सोड घेतला हालेलुया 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 हर एक सकाळी मागोवंक जाय म्हज्या मोगाच्यान आमी जेजूच्या भाग्यवंत रक्ताची सकत जेजूच्या भाग्यवंत रक्ताची सकत जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर हर एक दीस मागा हर एक दीस मागा म्हणजे अनेक टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता सुमार 7 म्हयन्यातून भुरगो बँगलोर आसलो आपल्या आवयक कॉल करनातलो सिंपल गडितात वरी घर सोडलो आनी गेलो आनी थंय दुसऱ्या सांगात आसलो ह्या आवयन प्रत्येक तरा कंटिन्यू मागोवंक सुरू केलें कंटिन्यू फाटल्या 15 दीस जावन कंटिन्यू ती मोठो उपास जावन मागून आसा आनी ती म्हणटागी ब्रदर ब्रेस्तराच्या दिसा सकाळी म्हज्या पुतान कॉल केलो मात्र न्ही गी म्हजो पूत येता म्हणला ब्रदर देवाक अर्गायता आनी तो म्हणालो कितें तें जिवितान घडला ओपन कन्फेशन कर म्हणलो खूब सारा बरी तेणें म्हजें सांगलें आनी रडोवन म्हणालो गी मम्मे आनी के दीस हांव तुका दुखयना म्हज्या मोगाच्या न्हू जेन्ना तूं सम्या ते बळवंत हर एक सकाळी मागा जेजू तुज्या रक्तान म्हज्या पुताक तुवें दूर नितळ करचें म्हज्या दुवेक तुवें दूर नितळ करचें तुज्या रक्तान नितळ कर तुज्या रक्तान नितळ कर देव सरा तुज्या भुरग्यांक हात लावंक जायना खंयचेय सांकळे तुजो भुरगो सांपडला रे खंडीत जावं खरेंच जेजू ताका सुटका आनी सडवण लाभयता कित्याक उतार म्हणटा गी आमकां भोव अपुर्व्यान म्हणटा गी किर्तन
कीर्तन 119 Psalm 119 verse 105 म्हणटागी तुझे उतार मुच्या पावलाक दिवो उसवाड मुच्या वाटेसो उसवाड मुच्या वाटेसो उसवाड तुझ्या भुरग्यांच्या वाटेसो देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक चित्त ती म्हणटागी ही बहीण 15 दीस कंटिन्यू बायबल घेवचे वचचे म्हाका कळीत आसा या उतराद्वारी म्हजो पूत पाटी येता त्या उतराद्वारी म्हजो पूत पाटी येता आणि त्या दिसतान खाणा नासतना हांवें देवाचे उतार वाचूंक सुरू केलें म्हज्या मगाच्या एकडी ह्या वेळार आमी वाचया तुमकां कळीत आसा दाविदा विशय तुमकां कळीत आसा गोलियाता विशय गोलियात दाटो मोठो जावन आसलो लांब जावन आसलो जांफ्रो म्हज्या मगाच्या सगळ्या सैन्यामध्ये एक पराक्रमी जावन आसलो ताका सलवो कोणाचेंय जायनातलें आनी इस्रायल लोक ताका भियावंक लागलो म्हज्या मगाच्या जाल्यार देव इस्रायल लोकांच्या पक्षान आसलो देव इस्रायल लोकांच्या सांगात आसलो त्या खातीर म्हज्या मगाच्या दावीद एकलो त्याचो ल्हान भुरगो दावीद त्या सुवातेर गोलियाता मुखार झुजोंक वता आनी वेतार कितें व्हरता तो ताचे कडेन तलवार रायचे आसते सगळें आसते तो कांयच व्हरना म्हज्या मगाच्या ताका माकला एक माकणी आसा म्हण दाविदाक कळीत आसलें दाविदाचे भितर पवित्र आत्मो आसा म्हण कळीत आसलें आनी दावीद देवाच्या नांवान जैसण घेता म्हणून दाविदा पूर्ण होप आसलें हांवें सांगलें फर्स्ट टेस्टमनी त्या जाणां तांच्या घरांत पिडे म्हज्या मगाच्या ही काय पिडा येता आसतना हिणें एकच निर्धार घेतलो की एक तिजो भरवसो इतको तिणें वाडयलो की देव म्हज्या पक्षान आसा देव म्हज्या सांगात आसा हांव ह्या सांकलेन ह्या पिडेन सांपडचें ना जांफ्रो एक रिपोर्ट म्हाका दिला अनेक रिपोर्ट आज हांव भावार्थांत आसा त्या भावार्था द्वारी हो रिपोर्ट सारको येतालो दाविदाची सेम चिंता बसले देव म्हज्या पक्षान आसा म्हज्या मगाच्या देव आमच्या पक्षान आसल्यार इवन देव आमच्या सांगात आसता त्या खातीर रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 एकडी पळय आमी रोमाकाराच्या पत्रांत 28:30 आनी 1 एकडी वाचची आमी उतार देवाचे अशें म्हणटा की आमकां इतलें सकड आमच्या दोळे उजेर आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत जर देव आमच्या पक्षान आसा देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण देव आसा आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरोध रावतलो कोण आसा आमच्या विरोध कोण उबे रावंक शकता माट मंत्रागी लिंबेगी आनी कितेगी आनी खंयची वस्तगी खंयची मारेकार पिडा येवं दी देव तुज्या पक्षान आसा देव तुज्या सांगात आसा ओन्ली परतून आज म्हणटा की आमचो भावार्थ त्या खातीर फिलिस्ती गोलियात हांसूंक लागलो तूं येदोसो भुरगो आज कांय नासतना येते आसाय तुका कांयच नाही तूं म्हज्या मुखार जाल्यार दावीद म्हणटा की हांव कांयच घेवन येवना जांफ्रो बट हांव घेवन येयला म्हज्या सर्ग आनी संवसार रचल्या देवाक त्या देवा मुखार तूं कांयच नाही सर्ग आनी संवसार रचल्या देवा मुखार देवा सांगाता हांव आयला देव म्हज्या पक्षाक आसा म्हणा एकडी देव म्हज्या पक्षाक आसा परत एक पुटी देव म्हज्या पक्षाक आसा तुमच्या इथे सगळ्या कारभारात म्हणया वेळार देव म्हज्या पक्षाक आसा आज जांफ्रो तुजो मेडिकल रिपोर्ट आसा म्हणया वेळार देव म्हज्या पक्षाक आसा जांफ्रो तुजो बिझनेस आसा म्हणया वेळार देव म्हज्या पक्षाक आसा जांफ्रो आयज दिसपडतो ग्रास तूं जोडूंक वेते आसा म्हणया वेळार देव म्हज्या पक्षाक आसा हर एक घडी आमच्या जिबेर आसूं दी देव म्हज्या पक्षाक आसा देव म्हज्या पक्षाक आसा कोण म्हज्या विरुद्ध रावंक शकता कोण म्हज्या मगाच्या दावीद फिलिस्ती मुखार गोलियाता मुखार उबे रावलो कितें आसलें एक म्हज्या मगाचेर गोपीण त्या गोपीणीन 5 फातर ताणें घेतल्यान ताणें एकच फातर यूज केलो 5 फातर ताचेर आसले 5 फातर ताणें घेतले जाल्यार यूज केल्लो एक फातर 5 फातराची गरज नाही देव तुज्या पक्षान आसा एक फातरान म्हज्या मगाच्या त्याच गोलियाताच्या कापाला तो फातर पडलो येदोळो गोलियात सकयल पडलो पराक्रमी गोलियात त्या तलवार असली सगळे असले शस्त्र असले कांयच कामाचे जावना आमच्या लागीं जायते आसूंक पुरो आमचे सगळे आसूंक पुरो जर देवच आमच्या भितर ना देवाची भिरांत आमचे भितर ना
इवन देवाच्या मोगान मुजेर तुझे काळीज लासना असले सगळे वेस्ट म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे काळीज कितले घंटे मागणे म्हणणे कितले प्राचित करता म्हणले नाही मोचे आणि तुझे काळीज देवाच्या मोगान लासाचे तुझे आणि मुझे काळीज देवाच्या मोगान ते लासाचे मात्र दुसरे हे पवित्रपणान हांवें आणि तुवें जियेचे परतर म्हणटा हे पवित्रपणान भाग्यवानपणान हांवें आणि तुवें जियेचे तेन्ना देव तुझी पावलां सांबाळ तुका मुखार व्हरता देव तुझी पावलां सांबाळटा त्या खातीर जेन्ना तूं भावार्थान घट जाताय भावार्थान वाडटाय तेन्ना तूं कळटा म्हज्या पाताक कितें म्हजें उणेपण कितें म्हजी अस्कत काय कितें एकच देव आमच्या थंय कांटाळटा पाताक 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 आयचो दीस म्हज्या मोगाचे न्हू देव तुमच्या जिवितान काम करूंक आशेता देव तुमच्या जिवितान एक विशेष महत् कार्य करूंक आशेता त्या खातीर साम 118 वर्स 7 अशें म्हणटा की आमकां साम 118 वर्स 7 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो खंयचे दुस्मान आमच्या भितर येवंक शकना तुजे भितर तुजो देव आसा तुजे भितर सर्ग आनी संवसार असलो देव आसा भूंय ताची आस्पदीक ताचे सगळे ताचे आमचे म्हणलें कांयच ना आज मुचे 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 म्हणून आमी कोर्टान केस घालता जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू आज मुचे आनी तुजे म्हणलें कांयच ना एकच म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे देवाचे जावन आसा सगळे देवाचे त्या खातीर हांगा उतार म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा तो म्हजो आदार म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो एक दुस्मान हर एक दीस आमकां सकयल घालचो जावन आसा तो जावन आसा पाताक तो जो आसा पाताक ते पाताक आमकां सकयल घालता ते पाताक आमकां मुखार वचूंक दिना ते पाताक आमकां वणत 8 जाल्यार बरी 8 रावता म्हज्या मोगाचे न्हू कितल्याय पुटी आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचे न्हू जायते पुटी आमचे जिवीत हे मोबायला एडिक्ट जाल्ल्या बरी जावन आसा तातूंत नाका जाल्ले पितुरां पळोवचे नाका जाल्ले पितुरां शेअर करचे नाका जाल्ले व्हिडियोज म्हणजे आमचे मोतीन तेच ब्लॉक करते रावता ब्लॉक करते रावता ब्लॉक करते रावता तुजी वाट देवाच्या हातान दी तुजी वाट देव चलोवता तुजो फुडार देवाच्या हातांत आसा तर देवाक तुजे दोन कितें जायचे ओन्ली पवित्रपणाची जिवीत दाविदाची जिवीत पळया म्हज्या मोगाचे न्हू ल्हान भुरगो दावीद देवा थंय बळवंत जावन आसलो तरणाट्या न्हू आज त्या सर्गीच्या बापा थंय बळवंत जावन रावा त्या सोम्या जेजू क्रिस्त थंय बळवंत जावन रावा तुमी हातागेले सगळे कामां देव पोंता पळयतलो जे कितें आज आमच्या मोतींत आसा जावं आमच्या मोबायलांत आसा सगळें तें डिलीट करया हाच्या द्वारी परतून परतून आमी वायटाक सांपडटल्या त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू दावीद म्हणटा की किर्तनांत 20 वर्स 7 पळय साम चॅप्टर 20 वर्स 7 आमकां अशें म्हणटा की थोडे रथा वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवंत पूण आमी सर्वेस्पर आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत थोडे रथा वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवंत पूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान बळवंत आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान बळवंत आज म्हज्या मग आमी घेवची ती टॅबलेटो आमकां बळवंत करिना जावं फुरो विंगड तिचे फूड खाण जेवण आमकां जावं फुरो थोड्या दिसा आमकां बळवंत करता आमचो देव सगळ्याचे पयले तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत ताणें रावोंक जाय त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सनवाराच्या दिसा आज जसे दावीद उबे रावलो गोलियता मुखार ओन्ली दावीद म्हणटा की हांव गोलियत कोणाचे नांवान येवना हांव खंयच्या सक्तेन येवना हांव म्हज्या देवाच्या नांवान आयला सर्ग आनी संवसार असलो देव आज उबे रावले भूंय ते देवाची जावन आसा तोच देव आज तुका सकयल घालतलो तुजें कांय आनी चलचें ना हो धैर्य हो भरवसो आज तुजे भितर आनी म्हजे भितर आसूंकूच जाय म्हज्या मोगाचे आज आमचो देव विस्वासी आमचो देव आमकां सोडून घालना सगळी किर्तन तेवीस सगळी सांगाता म्हणून उसारया ताच्या मागीर मागणे करया विस्वासान सगळी सांगाता म्हणया वेळार सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता
आपल्या नावा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव स्थलांतरी, कसलेच वायट हांव पियेना, कित्याक तो म्हजे सुबेर आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेक तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. एक घडी खंय आसा थंय जाता जाल्यार तुमचो हात तुमच्या काळजार दवरा, दोळे घडी धांपया आनी मागा ह्या वेळा समेची सकत आमच्या जाणेकलांच्या जिवितार वळून दिया वेळा. जाणेकले म्हज्या फाटल्यान उसार ह्या वेळा. हे सकाळच्या वेळा सकत तूं अनुभव करते आसाय. तूं खंय वेतय थंय ती सकत तुका आज वेगमान रावतली, वेगमान रावतली. जावं फॉर डायलिसीस, जावं फॉर ओपन हार्ट सर्जरी आसा की खंयची सर्जरी आसा की तुका, जावं फॉर आज खंयची किमोथेरपी आसा की, जावं फॉर खंयचे टेस्ट आसा की, इंटरव्यू आसा की, बरें काम सुद्दां वेते आसा की, जेजू नासरताच्या नांवान सगळे भिरांत खावचणी एंजायटी लेजीनेस सोडून वचून ह्या वेळा सगळे आळसाय आमकां जाणेकला सोडून वचून दी. नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुजो बिझनेस आज इम्प्रूवमेंट जावं दी. प्रत्येक तर दिसपडतो ग्रास तुका प्राप्त जावं दी. खंयची सकत तुवें जैत वरिनासतना जेजूचे अमोलीक रगत तुजेर वळोवन दी वेळा, वळोवन दी, वळोवन दी वेळा. तुवें हाता घाल्ल्या सर कामाचेर सर्गेची सकत देवान येवं दी. तोच बाप सर्गेचो बाप तुज्या मुखलान वेते आसा. जकारिया 2:9 तो सर्गेचो बाप तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावला वेळा. खंयची सकत तुवें जैत व्हरूंक जावची ना. तुजो देव, तुजो देव दाविदा सांगत आसलो देव, गोलियता सकयल घाल्लो देव आज तुवें सांगत आसा, तुवें सांगत आसा, तुका राखून व्हरता आसा, तुका सांबाळून व्हरता आसा. वायट आतां, वायट आतां, वायट आतां, वायट आतां तुका सोडयता आसा. तुज्या भुरग्यांक ह्या सकाळच्या सोडयता आसा. तुज्या दोळ्यांतले दुकान ताका कळीत आसा. तुज्या दोळ्यांतले दुकान ताणें पळयला. तुज्या भुरग्यांक तो सोडयता आसा वेळा. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान प्रत्येक तरां आमच्या उण्यापण ताणें ताचेर घेतला. आमच्या अस्कत काय ताणें ताचेर घेतला. पुता आज सगळं तुजें उण्यापण हांवें म्हजेर घेतला. नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयला. तूं भिया नाका, तूं भिया नाका, तूं भिया नाका. सगळ्या गांवच्या नेतां हांव तुका निवारतलो देव जावन आसा. हांव तुजो देव, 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 हांव तुजो देव. सोडयतलो, सोडयतलो, सोडयतलो देव जावन आसा. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. त्या जेजूक अर्घ दिल्या तुम्ही. त्याची दैवी सकत तुम्ही अनुभव करण्यातला. कितल्या लोकांनी जेजू सगळ्याचा स्पर्श केला. कितल्या चिखात बेजार अडकळवरचो नफैस केला त्याची सुताने ताचेर घेतला. तू फ्री जालाय. मात्र एक जेजूक सोडी नका, जेजूक सोडी नका. जेजू ते बळवंत जावं, बळवंत जावं. दिसान दीस हांवें आनी तुवें बदलाचेस. दिसान दीस एक अस्कत काय हांवें डिलीट करूंक जाय. एक अस्कत काय म्हज्यातल्यान भायर वचूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जणेकलाचो दीस आयचो आशिर्वाद आसूं, बेसांव आसूं आनी कृपेचो जावं दी. जायत्या भावणे ह्या दिसांनी जेजू फ्री करते आसा. जायते मागून आसा. कित्याक म्हळ्यार लोकांचे कश्ट दिसान दीस वाडटे आसा. हांवें सांगलें की एका घरांत 5 जाणां पिडेस्त. थोड्याच घरांत एकच घरांत 10 जाणां कॅन्सर पिडेस्ता. विंगड विंगड लोक कश्टात आसा. म्हज्या मोगाचेर ह्या लायनीर आसा तुमी आनी हांव त्या व्हडल्या समस्यान आज जावं फ्रो. करोडांनी एक एकले रिणार आसात. वाटत ना ते रीण फारीक करून तांच्यान जायना. कांय विकूंक की तांचे लेना. तसले समस्येन कितलो लोक बुडला कश्टात आसा. जाल्यार आमचो देव आमच्या पक्षान आसा. तो तुजे मुखामळ आज परजराश्य करता. संतोषान राव, खुशाल राव. तेत दोळ्यांत कंटिन्यू घडोवच्या बदला देव तुज्या पक्षाक आसा. बाबा भयणी देव तुज्या पक्षाक आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज ऑक्टोबराच्या 25 तारखेर डे 1 पयले दिसाचे कन्वेन्शन जावन आसा. होली स्पिरिट चर्च अलंकी होन्नावर ह्या सुवातेर. वेळ जावन आसा
दोनपरां 3 वरां संजेर 7 वरां पर्यंत. तशेंच ऑक्टोबराच्या 26 तारखेर ह्याच सुवातेर वेळ अशें जावन आसा सकाळीं 9 वरां संजेर 4 वरां पर्यंत. कुटुंबादारांनो, भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, येया व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच ऑक्टोबराच्या 27 तारखेर नोव्हेंबराच्या 12 तारखेर म्हणसर सकाळीं 5:30 वरां 6 वरां सकाळीं विशेष जेरिको प्रेयर आसतले. ह्या सकाळीच्या मागण्यांत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. तशेंच ऑक्टोबराच्या 27 तारखेर नोव्हेंबराच्या 2 तारखे पर्यंत स्पेशल डिवायन मर्सी रोजरी आसतले आनी विशेष तरान जॉन चॅप्टर 1:29 ह्या ओळीचेर आमी नियाळ करतले. ह्या दोनपराच्या आराधनेंत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. आज दोनपरां 2:45 4 वरां म्हणसर विशेष आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आनी कामनातल्यां खातीर आसतले. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन एकूटाम जावन आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण तिच्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे दुवेचे एग्जाम चलतले आनी तेज्या एग्जामान बरे रिजल्ट येवचे खातीर आनी ताका बरे मार्क्स येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केल्लें. तांकां म्हजे समस्या सांगून म्हजे खातीर मागा म्हूण हांवें विनंती केली. तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार मागतलीं. दनपरां 2:45 सावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान म्हजे दुवेक हांवें सरेंडर करून ताका बरें रिजल्ट मेळचे खातीर मागलें. देवान म्हजे मागणें आयकलें. आतां म्हजे दुवेक बरे मार्क्स मेळ्ळा आनी बरे मार्क्स काणयेन ते पास जालां देखून हांव धन्यदेवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 89:28 ताचे थंय म्हजो विश्वासी मोग सस्नाक सांबाळटलो. ताचे कडेन म्हजो करार सदां काळ थीर आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सुमार 3 म्हयन्यांत म्हाका काम नातलें आनी म्हाका बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लीं आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार मागतलें. सकाळीं दनपरां आनी सांजेर डिवायन मर्सी यूट्यूब चॅनलार येवच्या मागण्यांत हांवें भाग घेतलें आनी म्हाका बरें काम मेळचे खातीर देवाक हांवें उलो मारलो. देवान म्हजें मागणें आयकलें. अजापितरान म्हणलें बरी म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें देखून हांव धन्यदेवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 90:1 सोम्या संततेचे संततेत तुंच आमचो आसरो. वर्स 2 पर्वत जल्मा येवच्या आदीं पृथ्वी आनी संसार उत्पन्न जावचे आदीं सस्नातावन सस्ना पर्यंत तूं देव. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या दुवेच्या आनी पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक आनी दुवेक दोगांयकी काम नातलें. सबार तेंपातावन ती कामा खातीर ट्राय करतलें आनी दुसऱ्या जाग्यांनी ताणें इंटरव्यू दिल्ली तरी खंयच्याय सुवातेर तांकां काम मेळ्ळें ना. त्या वेळार आमी जायते निराश जाल्या. डिवायन मर्सी पंगडाक आमी त्या वेळार पिटिशनां बरोवन घालें आनी दनपरां 2:45 सावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान कळनासतना कुटुंबा समेत आमी मागून आसल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें. अजापितरान म्हणलें बरी म्हज्या पुताक आनी म्हज्या दुवेक दोगांयकी बऱ्यांतलें बरें काम देवान दिलें देखून हांव धन्यदेवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91:15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसां. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या घोवाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाची भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी डॉक्टरान सगळे रिपोर्ट काडी जाय म्हूण आमकां सांगलें. त्या वेळार हांव जायती भियेलीं आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालें. म्हज्या घोवाचे सगळे मेडिकल रिपोर्ट बऱ्या तरान येवचे खातीर हांवें देवाक उलो मारलो. डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लीं देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार मागतलीं. तशेंच दनपरां 2:45 सावन 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनान म्हज्या घोवाक सरेंडर करून ताका बरी भलायकी मेळचे खातीर आनी ताजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या घोवाचे सगळे रिपोर्ट आतां नॉर्मल आयला तशेंच ताची भलायकी आतां बरी आसा देखून हांव धन्यदेवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 92:1 सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फोव. भोव वर्त्य देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक फोव.